पेडणेचो फामाद दसरो सुरू. बुधवारात दुसरो दीस सकाळ सावन पूजा आनी धार्मिक विधी सुरू जाले. पेडणेच्या दसऱ्याक हजारांनी लोकांची गर्दी जाता. दनपारा रवळनाथ आनी भूतनाथाचो कौल जालो. उपरांत तरंगा देवळांतल्यान देवाच्या मांगरात म्हळ्यार कोटकारांच्या मांगरात गेली. पुनव जायसर तरंगात थंयच. आयतारा 16 ऑक्टोबराक पुनव. गोयच्या मुस्लिमांनी बुधवारा मोहरम पाळ्ळो. मोहरम म्हयन्याच्या 10व्या दिसा प्रोफेट मोहम्मदाचो चलो इमाम हुसेन अलीच्या बलिदानाचो दीस. मुस्लिमां खातीर ह्या दिसाचे खाशेले धार्मिक महत्व. इस्लामीक नव्या वर्साचो पयलो म्हयनो मोहरमान सुरू जाता. चांद मोहर्रम का नजर आ गया, छा गई गम की फजा. हुसैन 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 हुसैन. आ गया हमारे मोहर्रम, बिछ गया फर्शे अज़ा. आ गया हमारे मोहर्रम, बिछ गया फर्शे अज़ा. अर्श से आंसू बहाने, अर्श से आंसू बहाने आ गई है फातिमा. आ गया हमारे मोहर्रम, बिछ गया फर्शे अज़ा. आ गया हमारे मोहर्रम. आयचो दीस आमचो नवें वर्स. आज आमी शरबत बाग करता आनी सगळ्यांक वाटता. सगळ्यांक हिंदू जावं मुस्लीम जावं सगळ्यांक वाटपाक काम. मोहरम आमचे मोहरम जाता इमाम हुसेन तेजे आमी एक व्हडलें हें करता. कितें तेणी उपवास उदक तें आपलें हें केल्लेलें आहा. तेजे खातीर आमी खूब हें करता, जप करता आनी हें करता. आमकां दूख जाल्लें आमकां तें आयचे आमी मनयता. पाट्या म्हणटा तेका दिता आनी हें करून घेता आनी सगळ्या खुशी मनयता. दसऱ्या बरोबर नवरात्रांय सोंपली. गोयची मखरां आनी बाकीच्या बरोबर गोंयांत दांडियाची क्रेजूय बरीच वाडल्या. जाणटे नेणटे भुरगीं कोण म्हणना दांडिया आनी गरबाच्या हालीं सर्ती जावंक लागल्यात. वास्को न्यू वाड्यार गोंय पावण्यार दांडिया गरबा सर्तीक बरेपैकी रिस्पॉन्स मेळ्ळो. निवेदम सोशल आनी कल्चरल क्लबाचे हें 9वें वर्स.
पाण्याचा होका लिया. पोरूचे फायनलिस्ट FC गोवा आणि चेन्नईन FC आपली पेजाद रायवलरी परत एकदा सुरू करपाक तयार जाल्यात. घरच्या मैदानार खेळपी डिफेंडिंग चॅम्पियन चेन्नईन आणि रनर अप FC गोवाची ISL 3 अजून परिस्थिती बरी ना. गोवाचे 0, चेन्नईचो 1 पॉइंट. ब्रेस्तारा दोनूय टीमी जीव तोडून जिखपाचो यत्न करतले हातूंत दुबाव ना. FC गोवाचो ISL 3 टेबलात अजून प्रवास सुरू जावंक ना. 2 मॅचांनी हार खाल्ल्यान अजून जिकोच्या पंगडाच्या खात्यान एकूय पॉइंट ना. ब्रेस्तारा चेन्नईन FCच्या घरच्या ग्राउंडार FC गोवा खेळटले. ही मॅच म्हळ्यार पोरूचे ISL फायनलीच्यो यादी ताज्यो जातल्यो. ज्या तरेन ही फायनल सोंपली ताचो शॉक अजून FC गोवा विसरूंक ना. म्हण ही मॅच जिकोचे पंगडाक चड मोटिवेट करतली अशी शक्यताय आसा. नॉर्थ ईस्ट आणि पुणे सिटी आड FC गोवा अंदू खेळ्ळ्या आणि हरल्या. ह्या मॅचांनी खूब गोल करपाचे चान्स चुकल्यात. राफाएल रोमियो आणि जुलियो सेसारान संदी चुकयल्यात. ब्रेस्तारच्या मॅचीत फॉरवर्डांक गोला मुखार तकली शांत दवरून फिनिशिंग बरें करचें पडटलें. जाल्यारूच FC गोवाक जैताचो चान्स पडूं येता. नाजाल्यार FC गोवाचेर पेज येतलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. खबराचित्र हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीर लायव्ह पळोवंक मेळटात. नमस्कार.